फर्स्ट ऑफ ऑल विशिंग यू अ हॅपी बर्थडे मायकल बाबा आयच्या दिसा तुमचे. आनी जेन्ना इतली वर्सां तुमी पॉलिटिकल करियरान पॉलिटिकल लायफान आसा, लास्ट 2 years मायट हॅव बीन व्हेरी डिफिकल्ट टास्क. इवन दो ह्या हितूंतल्यान बर्थडे वयता, वर्सां वयता, सगळं वयता, हेल्पिंग अदर्स, बेजिकली जें येवंक ना जें येयलें तितूंतल्यान. हाऊ डू यू सी दॅट? ती म्हाका उगडास येता गेल्या वर्स आनी हे एक वर्स हें डिफिकल्ट आहा. तेजे पयलीं बड्डे म्हणटकच 1 म्हयने पयलीं तयारी जाताल्यो. हांव करिनासलो, आमचे सगळे यूथ आहा, आमचे सगळे वांगडी आहा, आमचे पंचायत आहा, ते बोबावताले की एक बरो बड्डे जावचो, लोकांक एका कडेन हाडचे आनी एका कडेन येवन ते सेलेब्रेशन जावचें. तितून कातारां म्हणप आसतालीं, कोण कोण वेगवेगळी आमचे गांवचे लोक जे कोण कातार म्हणपी आहा ते येवन स्टेजीचेर कातार म्हणटाले, लोकांक एंटरटेन करताले. सो इट वॉज मोर ओवर लायक अ गेट टुगेदर. आतां गेल्या वर्सा आमी सेलेब्रेशन हांवें सगळ्यांक सांगलें नो सेलेब्रेशन बिकॉज ऑफ कोवीड टायम्स, डिफिकल्ट टायम्स. ह्याय वर्सा कोवीड टायम्स, डिफिकल्ट टायम्स. आय रिक्वेस्ट ऑल my supporters, my well-wishers, my voters and general people of Goa की तुम्ही घरा येवन म्हाका विश करचें न्हू, कित्याक कोवीड अजुनी पासून सारकें काबार जावंक ना, सारकें झिरोचेर पावूंक ना. दिसाक 500 केसी अजुनी जाता, डेथ्स अजुनी जाता. आनी आमी पळयलां खुबशे लोकांकूय कोण मास्क घालिना, कोण सोशल डिस्टन्सिंग करिना, तांकां रोखडेंच कोवीड जावप जाता. सो आमकां नाका की कोण इन्फेक्ट जाल्लो, कोणाक कोवीड जाल्लें आमचे बड्ड्याक येवन, आमच्या घरा येवन. आमच्या घरा लागीं सकाळीं हांव अजून पासून लोकांक मेवता, बट वीथ सोशल डिस्टन्सिंग, वीथ अ गॅप. ऑर आमी सांगता थोड्यांक थिंगा रावा, हें सोंपलें काय, हे 2 जाण सोंपले काय तुमी फुडें या. सो अशें करून आमी सगळ्यांक सोशल डिस्टन्सिंग करून लोकांक मेवता. पूण दीस इयर्स बर्थडे इज अ व्हेरी लो की. वी आर गोइंग टू हेल्प अ लॉट ऑफ पीपल whose families have been totally affected because of COVID. म्हणजे कोणाचे जॉब्स गेल्या, थोडे जाण घरा आहा, आतां 3 म्हयने जाले घरा आहा. थोडे जाणांचे डॅडी हो संवसार सोडून गेल्या, थोडे जाणांचे कोणाचे मामी गेल्या, म्हणजे दे हॅव पास्ड अवे, दे हॅव डायड बिकॉज ऑफ कोवीड. आनी तेंचो ओन्ली हेल्प जो आसलो फॅमिलीचो तो खंय तरी तेंचे कडेन ना आयज. तो आदार जो आसलो तो तेंचे कडसून गेलो. सो ह्या खातीर म्हाका दिसता आमी हे सगळ्या कोवीड जे जावन ह्यो संवसार सोडून गेले तांकां हेल्प करपाची गरज आसा. सो अशे लोकांक आमी आयडेंटिफाय करता, आमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन न्हू, दुसऱ्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी तांकां कितें हेल्प जाय, हेल्प कितें लागता, तेंची भुरगीं कामाक लागोसर तांकां कितें मदत करपाक जाय, थोडो रेशन हाडून दिवपाक जाय वेगवेगळे भाशेचे. तांकां स्कुलाची फी जर तर भरपाक जाय. आतां एग्जामिनेशन अशें SSCचे हें येवपाचें आहा, रिजल्ट HSSCचो रिजल्ट येवपाचो आहा, तांकां कडेन फी लागतली फुडें हें करपाक, ती पासून आमी हेल्प करपाक रेडी आहा. तांकां वेगवेगळे हितून जो तर कितें लागता, तांकां पयशे लागता, तांकां रेशन लागता, तांकां बाजार लागता, कितें लागता तितून आमी हेल्प करप. हो टायम आमचो हेल्प करपाचो. सो वॉट एवर आय कॅन डू फ्रॉम माय सायड, आय वील हेल्प आयडेंटिफाय सच फॅमिलीज अँड हेल्प सच फॅमिलीज. Even though your birthday निमतान देखून this last 2 years must have been difficult as an MLA for you also. Sadness also has been a part of your career, could be, especially when we talk about Kalangut constituency. कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन खुबशे आमचे फ्रेंड्स जे आहा, म्हाका सांगतानाय म्हाका दूख भोगता. आमकां सोडून गेले ह्या संवसारान खुबशे फ्रेंड, आनी कांय अशे फ्रेंड आहा तेंचे माय पाय सोडून गेले.
वेगवेगळे कांदोली विलेज आसूं, कलांगूट विलेज आसूं, आरपारा, नागवा, पार्रा खुबशे जाणांक त्रासूय जाल्ले आहा. आनी ह्या टायमार म्हाका दिसता आमीच न्हू, कोणूय आसूं ते, आमी सगळ्यांनी एकामेकाक पावपाक जाय. आमी पॉलिटिशियन आसूं, सोशल वर्कर आसूं, NGOज आसूं, पंचायत मेंबर्स आसूं, सरपंच आसूं, आमी एकामेकाक ह्या दिसांनी पावपाक जाय लोकांक. सो वी आर डुईंग आवर पार्ट ऑफ द जॉब. ओके. So these 2 years have been very difficult times, hard times, very challenging times. We are going to help whoever we can. We have earlier helped and now also we will help. Are these other future days challenging times for you in Kalangut? कशें कितें आसतलें? COVID बरें जायसर we have to say these are difficult times. COVID जाग्यार येयसर life has to come back to normal. Till then these are difficult times. And लोकांचे बिझनस आहा, लोकांचे टॅक्सी आहा, लोकांचे रेंट कार आहा, हिंगा ट्युरिस्ट येयना जाल्यार सगळे लोक अनएम्प्लॉयड. आमचो आख्खो कोस्टल बेल्ट रायट फ्रॉम शिंकेरीम टू बागा टील अंजुना वागातोर, शापोरा, आरपारा, नागवा हो सगळो डिपेंडींग ऑन ट्युरिजम एक्टिविटी. ट्युरिस्ट जर तर गोंया येयना जाल्यार ते घरा धंदो बंद, ग्रॉसरी शॉप बंद, नुस्त्याचो धंदो बंद, वेजिटेबल धंदो बंद, धाकटुले खानावळ बंद, कॉफी शॉप बंद, सुपर मार्केट बंद, शॉप्स बंद, हँडीक्राफ्ट शॉप बंद, गेस्ट हाऊस बंद, रिसॉर्ट्स बंद, रेस्टॉरंट बंद, सगळ्यांची कामां बंद. 3 म्हयने जाले लोक घरा आहा. सो इट इज डिफिकल्ट टायम्स. 4 वर्सां पळयत जाल्यार this is the 5th year and again in the second term, तुज्या next another term. So in these promises which you have made, you were able to fulfill उरले अजुनूय कितें जाता? खुबशे काम आमी करपाचो प्रयत्न केल्लो आहा आनी खुबशीं कामां जाल्याय आनी खुबशीं कामां उरल्या. कोविडा खातीर 2 वर्सां जालीं कामांक भरपूर इफेक्ट जाल्लो आहा. A lot of effect has taken place because of COVID-19. And those works will be done in the near future. कामां खूब आहा आमच्या मनान, खुबशीं कामां जाल्लीं आहा. जे आमी चिंताले की हें काम जावंक जाय, हें काम जाय, हें काम, ती जाल्लीं आहा. कशी बगता जालीं म्हणून. आनी खुबशीं कामां उरल्या. आमी जेन्ना म्हणटा अनइंटरप्टेड इलेक्ट्रिसिटी, हिंगा अंडरग्राउंड केबलिंग LT लायनाची जावपाक जाय, HT जाली. when we are saying uninterrupted water supply, आमची 30 MLD water treatment plant which is supposed to be starting on the plateau of Kalangut, सालेगांव, तेजें काम चालू जावपाक जाय. एस्टिमेट बीन सगळो केला, टेंडर बीन केला तेजो. आतां टेंडर फ्लोट जावन तेजो वर्क ऑर्डर दिवपाची गरज आसा. How much Michael has been able to achieve the success for Kalangut constituency in the last so many years as an MLA and now minister? सी आमदाराचें काम वेगवेगळें आसता. एक पर्सनलायज्ड काम करपाक लोकांचें, सगळे लोक, आमचो कॉन्स्टिट्युएन्सी इज अ बिझनस ओरिएंटेड कॉन्स्टिट्युएन्सी. जाता तितल्या लोकांक बिझनसान हाडपाक, जाता तितल्या लोकांनी आपल्या पांयार उबे रावपाक, वेदर इट इज शॅक बिझनस, वेदर इट इज प्रायवेट रेस्टॉरंट, वेदर इट इज गेस्ट हाऊस, whether it is a shop, coffee shop or any other business, आमचे लोक आपले ओन पांयाचेर उबे राव. टॅक्सी घे, उबो राव. रेंट कार घे, तूं ओन पांयाचेर उबो राव. तूं रेंट बायक घे, ओन पांयाचेर उबो राव. म्हणजे आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आहा इज अ व्हेरी डिफरंट कॉन्स्टिट्युएन्सी दॅन अदर प्लेसीस इन द स्टेट ऑफ गोवा. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन चडशे लोक सेल्फ एम्प्लॉयड, आपल्या पांयाचेर उबे रावपी, तांकां आमी हेल्प करपाची गरज आहा. स्किम्स आसत, गव्हर्मेंटाचे लोन्स आसत, चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना आसत, सिम्प्लिफाईड लोन्स आसत, हे तांकां दिवपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. As far as Kalangut constituency is concerned, you have been able to achieve that success in most of your panchayats. तुज्या अंडर आसा त्यो, इवन ZB तुमच्या अंडर आसा. You think with their support, जे डेव्हलपमेंट तुवें चिंतलेले ते जाल्या? यू लूक एट पार्रा ओनली. पार्रा आमी फुटबॉल ग्राउंड कंप्लीट केलो, जिमनेजियम केलो,
आम्ही पंचायत घर बांधले, पंचायत हॉलही बांधले, पंचायत घराचे वयर शॉपां बांधली. सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर आतां आमी स्टॉल्स बांदपाचे आहा पार्ला. आमी बागान तशी स्टॉल्स बांधली सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर. आमचे कांदोली पंचायतीचो फुटबॉल ग्रावंड अपग्रेड केलो. कलंगूट आतां अपग्रेडेशनाचें काम चालू जावपाचें आहा. आरपोरा नागवार नेवो फुटबॉल ग्रावंड बांदपाचें काम चालू जावपाचें. हे सगळे कामां पायपलायनीन आसा. तेजे भायर जे आमकां कितें जाय आसले 3 ब्रिजीस बांदले आमी आरपोरा विलेजीन. 3 ब्रिज बांदले कनेक्टींग आरपोरा टू बागा, कनेक्टींग आरपोरा टू कलंगूट. हे बारीक ब्रिज आसले ते व्हडले बांदले फर्स्ट टायमानच. रोड वायडन केले, बरे फुटपाथ्स घातल्यो, पार्किंग लॉट्स केले, चिल्ड्रन्स पार्क घातली. एक कलंगूट खोबरावाडो रेडी जाले पार्क आतां आमचे. फुटसाल ग्रावंड रेडी केलो आमी, आरपोरा रेडी केलो. आनीक ग्रावंड फुटसाल पार्रा येता. सो ऑल दीस वर्क फुटसाल ग्रावंड आतां इन कलंगूट विलेज नियर पोरयात फुटबॉल ग्रावंड तेजें काम फायनल स्टेजीचेर पावल्लें आहा. सो ऑल दीस वर्क्स आर डेफिनेटली गोइंग टू हेल्प द पीपल and the villages of Kalangut and Kandale, Arpara, Nagwa, Parra, my constituency people. It also helps the neighboring constituencies. How it has been support of the panchayat, even in one of the panchayat where your wife is a serpent? See, panchayat and MLA goes hand in hand and कामां खूबशीं जाता. पंचायत आनी आमदार जर एक लायन टो करता जाल्यार जी पंचायतीची कामां आहा ती आमदार हेल्प करता, जी आमदाराची कामां आहा ती पंचायतीन हेल्प करूंक जाय. यू गो हँड इन हँड अँड ऑल दीज वर्क्स कॅन बी डिलिवर्ड टू द पीपल ऑफ गोवा. आतां न्यू पंचायत घर आमी आरपोरा नागवा बांदपाचें आहा. थिंगासर न्यू PHC प्रायमरी हेल्थ सेंटर जावपाचें आहा कलंगूट आरपोरा म्हणून. थिंगासर आनीक चिल्ड्रन्स प्ले एरिया आनी कंप्लीट जिम्नॅजियम विथ हेल्थ क्लब हो आरपोरा नागवा विलेजीन जावपाचो. Okay. Tell us about how it has been from an MLA to a minister. कशें जालेलें आसा? See, minister is a job which we have to do for the state of Goa. MLA also you have to do work for the state of Goa, but moreover particularly for the constituency. Minister जावन responsibility वाडटा. आतां आमी ऑनलायन कितलेच फावंडेशन स्टोन्स घातले, कामां चालू केली, कंप्लिशन केली, बरें हॉल आमी मांद्र्या बांदले. म्हाज्या टेन्युअरान हांवें कितलीच कामां चालीक लायल्या. साऊथ गोवा काकोरा प्लांट आमी रेडी केलो. नोव्हेंबरान इनॉग्रेशन जाता. म्हणजे इतली वर्सां आमी उलयताले. हांवें येवन मिनिस्टर म्हणून वेस्ट मॅनेजमेंटाचो हांवें थिंगा काम चालू केलें, फावंडेशन घातलो, काम चालू केलें. 40% काम कंप्लीट जालां. सो अशें एका म्हणटा काम चालू केलें म्हणून जायना. यू हॅव टू फॉलो अप दॅट वर्क. यू हॅव टू सी दॅट वर्क इज कंप्लीटेड. नॉट ओन्ली फॉलो अप, कंप्लीट द वर्क. वी रिमेंबर दॅट मागलेल्या गव्हर्मेंटा कडेन की आपणाक गार्बेज मॅनेजमेंटाचो हेजो कॉर्पोरेशन करून ताबो दिवचो. यू टूक इट ओवर. हाऊ चॅलेंज इट वॉज? सी खूब जाण लोक म्हणटाले हो आनी कितें गार्बेज मागता काय म्हणून. सी गार्बेज म्हणटा पळय ती कोणाकूच नाका. ती काडून भायर उडोवंक कशी दिसता. कोणाच्या कंपाउंडान, कोणाच्या रिवरान, कोणाच्या नल्ल्यान, कोणाच्या पोंडान, म्हणजे काडून एकदां तूं आपल्या कंपाउंडा भायर उडय अशें लोकांक दिसता. पूण एका कडेन हाडून हेजो वेस्ट टू एनर्जी करप, इलेक्ट्रिसिटी करप, बायो मॅथेनेशन गॅस करप, गॅसिफिकेशन प्रोडक्ट करप, हें इम्पॉर्टंट आहा. हें आमी करून दाखयल्लें आहा. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जो प्लांट आमी बांदला, गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन जे आमी फॉर्म केलां आनी ट्रिटमेंट प्लांट जो बांदला, इट्स वन ऑफ इट्स कायंड. इट्स अ मॉडल प्लांट. सो हेचो रेप्लिका आतां काकोरा येता, साऊथ गोवा, त्या लोकांक हेल्प जातलो. तेजो आनी एक रेप्लिका बांयगिणी येता, त्या लोकांक हेल्प जातलो. मागीर वेस्ट टू एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी प्लांट जावपाचो. म्हाका दिसता ही कामां व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. गोवा बींग अ स्मॉल स्टेट, ही आमी आख्खी स्टेटीन it can be a model state in India where we can showcase that Goa is one of the cleanest destination. Goa is one of the destination where people can come and see that there is no waste thrown here and there. आमचो बायोमेडिकल वेस्ट प्लांट ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर पावल्लो आहा.
वेस्ट टू एनर्जी प्लांटाचे EIA स्टडी चालू आहा. मागीर आमी ई वेस्ट कलेक्ट करता आनी सेग्रिगेट करून आमी तो हिंगासर धाडटा, ट्रिटमेंटाक धाडटा. हजार्डस वेस्ट आमी हिंगासर कलेक्ट करता, थंय आमी ट्रिटमेंटाक धाडटा. सो कंस्ट्रक्शन एंड डेब्रीज म्हणजे आदले घर मोडले तुवें ते खंय वचोन उडयतले तूं, तेजे खातीर आमी एक वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट बिचोलीम घालपाचो काम चालू आहा. सो ऑल दीस इज possible only because we formed a waste management ministry. How it has been taking over the ports ministry? Because आता Ports recently and challenges खूप आहा. See, we have to first take people in confidence that mode of transport जो आहा should not be only 4-wheeler and 2-wheeler and bus and your car. लोकांनी It should समजावूंक be जाय. also waterways. Waterways जो आदलो मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट आसलो एक पयलीं. टायमार पोर्तुगेजाचे पयलीं आनी पोर्तुगेजाच्या टायमार वेन पोर्चुगीज वर रुलींग गोवा, तो रिवायव करपाची गरज आहा. वेगवेगळे जाग्यांनी हे धाकटुल्यो फ्लोटींग जेटीज घालून हिंगासून बोटी पणजे, हिंगासून बोटी कांदोलीम, हिंगासून बोटी ओल्ड गोवा, हिंगासून बोटी साऊथ गोवा, वेदर इट इज मुर्मुगांव, वेदर इट इज वेरेवर यू वॉन्ट टू गो, थिंगासर अशे धाकटुले पोर्ट्स हे आसूंक जाय, जेटीज, फ्लोटींग जेटीज, आनी ह्यो बोटी हिंगासून थिंगा लागपाक जाय. Why people have not been able to understand that? That is the need of the कितें आहा न्हू, अशें दिसता लोकांक की हिंगा ही फ्लोटींग जेटी घालीत जाल्यार हो जागो आमच्या हातीनसून वयतलो, हो जागो आयज पॅसेंजर म्हणटा ते फाल्यां कोल येतलो, अशें लोक चिंता. पूण अशें कांय ना तें. Why also on this urbanization issue? Kalanguटाचें म्हणत जाल्यार because Kalangut was declared urban area in 2011 when I was not the MLA. आमी जे नोटिफिकेशन हाडलां ते आतां लोकांक नाका म्हणून आनी पंचायतीन रेजोल्युशन परतून पास केला. वी आर डिनोटिफायिंग इट. So it is completely वी गो closed. एज पर द पीपल से. सी, लोकांचे मोतीन खूब आहा. लोकांक जर तर कोणें म्हटलें की कलंगूट हें जाता म्हणून, म्युनिसिपॅलिटी जाता म्हणून, लोक पीपल वील स्टार्ट बिलिव्हिंग इट, बट इट इज नॉट द ट्रूथ. Is that issue closed? PDA आमी जेन्ना कलंगुटान हाडली तेन्ना लोक ऑपोजिशन कितें म्हणूंक लागलें की मायकल लोबो इज ब्रिंगींग म्युनिसिपॅलिटी. आतां ही गजालीक 5 वर्सां जालीं. खंय आहा म्युनिसिपॅलिटी? The issue closed. वेर इज द जाता? म्युनिसिपॅलिटी? The issue closed जालो. या urbanization ना. इशू इज क्लोज. अर्बनायझेशन म्हणजे न्हू तें, उतर इज अर्बन स्टेटस. Urban status. हितून खुबशे आमचे कोस्टल बेल्टार जे लोक रावता तांकां फायदो जावपाक लागलो. सो जो तर कोण बॉब मारता की आमकां नाका म्हणून, आमकांय नाका न्हू. लोकांक आय एम नाका नॉट तो. डुईंग इट फॉर मी, आय एम डुईंग इट फॉर द पीपल. वेन पीपल से वी डोंट वॉन्ट, वी हॅव टू रिस्पेक्ट द सेंटिमेंट्स and what the people have to say at that particular time. Right now people are saying we don't want. So it is the people's verdict. Don't want means don't want. Sir, and Michael has been in forefront with this new government. As government असत जाल्यार तो मायकलाक लागत. दादान कोण येयले तो मायकलाक लागत. How it has been? आनी फुडलें पॉलिटिकल द नेक्स्ट 8 months इलेक्शन येवपाचें. मायकल कशें पळयता? हांव सदांच अशें पळयता की आय वॉज ऑलवेज इन सोशल वर्क. पॉलिटिक्सान म्हाका लोकांनी हाडला. आतां लोकांक जाय जाल्यार फुडें हांव परतून आमदार जातलो, लोकांक नाका जाल्यार हांव परतून म्हाज्या धंद्यार आसतलो. आय एम अ बिजनसमॅन ऑल्सो. सो इट इज ऑल ऑन द पीपल. पीपल वॉन्ट मी टू कंटेस्ट, I will contest. People want me to win, I will win. But Michael does have that confidence that he would get elected again. It's confidence आणि लोकांचे मत. You cannot be going in two ways. लोकांचे मत कितें आहा What do you have ते to पहिले अंडरस्टँड जावपाक जाय. You have to be on the ground to understand what is the sentiments of the people. What do you have to say? And I will go as per the sentiments of the people. What do you have to say about the दोग तीग जाण एकठांय जावन मायकलाक कसाय करून उडोवया म्हणटा वयताले. ते प्रेस कॉन्फरन्स घेवन उडोवंक शकना म्हाका. प्रेस कॉन्फरन्स केन्ना घेतात जेन्ना तूं कितें तरी काम करता. तूं जर तर घरा लागीं रावतलो आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो आनी म्हणटालो मायकलाक आपूण उडयता, हेका आपूण उडयता, कांदोली पंचायत आपल्याक जाय, कोण म्हणटा कलंगूट पंचायत आपल्याक जाय, सगळ्यांक हेंकां आपल्याक जाय. लोकां खातीर तुमी कितें करतले तें इम्पॉर्टंट. हांव कोणाचेरूच अगेन्स्ट ना. माय वर्क इज व्हेरी सिंपल. दॅट वी हॅव टू वर्क फॉर द पीपल. वॉट आय एम सेईंग इज व्हेरी सिंपल. वी हॅव टू वर्क फॉर द पीपल. लोक
लोकांचें मत कितें आहा ते जाणा जावन घेवपाची गरज आहा आनी गो एज पर दॅट. Your comment on Michael being considered as the kingmaker of Bardez. आय डोंट एग्री टू दॅट. आय एम वर्किंग फॉर द पीपल. हांव लोकां खातीर काम करता. कोण म्हाका किंग मेकर ऑफ बार्देज म्हणटा, कोण म्हणटा मायकल म्हापशां बसपाचो आहा, कोण म्हणटा मायकल सालेगांव तुज्या तोंडार बसपाचो आहा. उलयला. खूब कडेन खूब भाशेनी लोक उलयता, पूण म्हाका आनीक एकदां कलांगूट बसपाचो आहा. No Saligam and Mapsa. म्हणजे थर्ड टायम आय वॉन्ट टू कंटेस्ट इन कलांगूट ओनली. लोकांक सांगला आसलें ऑलरेडी. So- खंय वचना म्हाका कालांगूट सो लोकांक जाय हांव बसलोलो जाल्यार बसतलो आनी लोकांक जाय हांव जिखलो जाल्यार जिखतलो. Then why Michael comes with a statements on Mapsa, Saligam then? See, I feel that some constituencies requires a good planning and some good works to be undertaken. So I am ready to help all those MLAs who want my help. आहा त्या रोडांक डांबर घालपाक व्हेरी इजी. रोड आहा तेका काडून डांबर घाल, व्हेरी इजी. पूण ते हिंगा आमदारान करपाची गरज ना, ते इंजिनियर करता. पूण म्हापसा तुजोच आमदार आहा न्हू, तुज्याच पार्टीचो. हांव म्हाजे पार्टीचे आमदाराचे अगेन्स्ट ना. हांव उलयतां कामाचे. म्हापशांक कितें कामां जावंक जाय, सालिगांव कितें कामां जावंक जाय, जे म्हापशेकार डिजर्व्स बेटर, म्हापशेकार वॉन्ट्स बेटर. सालिगांवच्या लोकांक आनीक कितें बरें जाय, बरेंपण तेंचें जाल्लें जाय. easy accessibility to everything. All these things requires planning and requires people to execute. I am here to help them. Is it? They are my neighboring constituencies. आमी जर तर डेव्हलप जाले जाल्यार ते डेव्हलप जावपाक जाय. तेन्नाच इट गिव्स अ व्हेरी गुड फील टू युअर नेबरिंग constituencies. Because they come here and we go there. म्हापशा बाजाराक आमी सद्दां वयता. इट्स अ मॅस. राग तो म्हापसा आमदाराचे ना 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 कितें? कोणाचेरूच ना. तेणी काम करचें हं. आनी म्हाजो हेल्प खंय जावो तो तेणी घेवचो. हेल्प मागता तो वो मागना. ना ना मागो वा ना मागो, जो तर हांव करूंक शकता जाल्यार तेणी घेवचो. What about Michael? What do Michael has to say about Sioli and Porvorim? मायकलाच्या हिंगाय हात पावलेला. ना हांव तसो म्हणना की क्लाउड इज देर ऑल ओवर और माय people are there all over. It's not like that. People look at me as a development सिओलेचा आणि पोरवरीचा लोक तुझ्या कडेन येता काम. हय डेव्हलपमेंट पर्सन. हांव कित्याक म्हणटा तुका, आरपोरा टू कलंगूट एक ब्रीज आहलो. तो ब्रिजाचेर तूं जर तर डेट पयशी जाल्यार त्या ब्रिजाक जाल्या 150 वर्सां. त्या टायमार बांदलेलो तो आयज बसून आहा. तो ब्रिज इतलो बारीक आहलो, 3 मिटर्स ब्रिज, आनी तेजेर भरपूर ट्रॅफिक जॅम जाताले. आयजसून 140 वर्सां पयलीं कितें बांदलेलो तो. तूं पळय केन्ना बांदलेलो पळय तो. हिस्ट्री म्हणजे इट्स नियरली 140 years old. तेका तेको नवो ब्रिज बांदपाक 3 आमदारांनी फावंडेशन स्टोन घातलो. लँड बसून एक्वायर करूंक नासली. म्हणजे बेश्टो लोकांक फटोवप. ह्या 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर मायकलाचो सो हांव येवन ते 6 म्हयन्यांनी हांवें करून दाखयलें. लोकांच्या खातीर. हय लँडय एक्वायर केलो आनी ब्रिजाचेर टेंडरूय घातलो आनी वर्क ऑर्डर दिली. ह्या 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर मायकलाचो हात आहा. हात ना. सालिगांव, I will पोरवोरी, help. म्हापसा, सिओली. I will help good people to choose good candidates. I will tell the political party Your party. to give good candidates who will work for the people. So Michael say will be there. By choosing a Yeah, candidate. I will give my say. The party may not listen to me. हय. That is it. But हांव म्हाजें मत मांडटलो की हो कॅन्डिडेट बरो हिंगा, हो कितें तरी न्याय लोकांक दितलो, हो कितें तरी बरें करतलो. हांव म्हणना आहा तो वायट. म्हापशा कॅन्डिडेट जो आहा एकदम बरो भुरगो. इज अ न्यू फेस. सालिगांवूय बरो भुरगो आहा, जयेश साळगांवकर. आमचे सगळे फ्रेंड्स ते. वी आर कलिग्स इन द हाऊस, इन द असेंब्ली. नथिंग पर्सनल. आवर थिंग
is purely on work. तो कोण काम करता ताका हा. मेळोंकूच जाय. काम करपाक जाय लोकां खातीर. लोकांनी ह्या ऑफिसांतून त्या ऑफिसान ह्या ऑफिसान वचून 2 वरां अहें राव तहें बस काम जायना. तुवें वचून काम करून दिवपाक जाय तें. When you If you think that that particular office is not doing the work, whether it is PWD, whether it is Mamledar, whether it is any other office, it is a job of the MLA to get it rectified. Why it is not happening? when you talk about this constituency, do Michael has any plans for his wife, who is a sarpanch at the See, moment? she is sarpanch for 10 years, 5 years panchayat member. It is up to her to decide. 8 महिने उरल्या इलेक्शन. तेणे डिसायड करप. तेका जो तर दिसता की आपणे 15 वर्सां लोकांक सर्व केल्या आनी आपल्याक बसपाक जाय इलेक्शनाक जाल्यार तेणे वय म्हणचे आनी तेणे काम चालू करचें. मायकलाचे ब्लेसिंग्स आसतले. ना ना काम करपाक जाय. ब्लेसिंग ना, काम. ना मायकल फुडें सर म्हणनासलो कोण जातले. सर तर म्हाजी बायल वचोन सालिगांव वा आनी खंय वचोन जर तर घरांनी लोकांच्या घरांनी वचोन भोंवन सांगूंक सोदता की आपूण बसोंक सोदता म्हणून तेणें दाखोवनी न्हू. So she can be in Saligaon नो constituency. तशें ना. तेणें वचोन पयलीं सांगूंक जाय हां. आपूण बसता म्हणून. अहें न्हू निमणे वक्तार मायकल लोबो घालता कॅन्डिडेट तशें आसूंक जायना. तेणें सांगूंक जाय लोकांनी तेका पयलीं ओकोवपाक जाय कोण कॅन्डिडेट पळय But would Michael Lobo तेजे उपरांत आमचो हेल्प आसतलोच पूण तेणी पयलीं करूंक जाय. would Michael If she wants, I am not saying she is going. If she wants, that is her decision. correct Because she is already there in the panchayat. She has a experience. But there has been long time speculation that Michael could put her wife in one of the constituency. So would Michael like to see her? So far there is no planning of mine. Plans will start only if they agree. She has to agree. Okay. So 7 महिने उरले. कशें पळयता तुमी हे assembly elections? How tough it could be with this COVID situation, everything. I think people are very smart. People know whom to vote and which political party to vote. So आमी बरें काम केल्लें आहा आमकां मत मेळटलेंच. जे कोणें बरें काम केलां घरा वयतले. तेका मत आहा. जे कोणें काम कांयच करूंक ना तेंकां लोक घरा धाडटले. इट्स व्हेरी सिंपल. Can Michael see some changes in this upcoming government? सी गेल्या फावटी आमी खुबश्यो गजाली केल्ल्यो. लोकांनी म्हटलें की तुमी गोडेक सारकें करूंक नासतले. आमकां 13च दिले तरी आमी गव्हर्मेंट केलो. सो आतां हे फुडें पळोवया कितें लोक कितें म्हणटा पळय तो. COVID can affect your party? ना कोविडाचे इफेक्ट ना. कोविड इज अ नॅचरल डिजास्टर जे जाला पळय तें. एक सायक्लोन येता तसो कोविड येयलो पूण आमी प्रयत्न केला जाता तितले लोकांक हेल्प करपाक. नाव इट इज विथ द पीपल टू डिसायड. And finally, Michael could be a strong force for his party to get maximum seats in North. That depends on the party whether they are taking me as one of the key person to get the numbers. Okay. I don't know whether they have any plans like that. म्हाका सांगूंक ना अजुनी. So at the right time party will decide. I'm Delilah Lobo, Sarpanch of Parra. Today, on the birthday of my husband, Michael Lobo, I would like to wish him a very, very happy birthday. May God bless him abundantly with good health, peace of mind, and happiness, and give him the strength to carry on the good work what he is doing for the people of Kalangut constituency and for the people of Goa. May God lead him on the right path to take the right decisions at the right time for the greater glory of God. Thank you. On behalf of Village Panchayat Kalangut, I would like to wish our beloved MLA, Mr. Michael Lobo, a very happy birthday. He is one of the few MLAs that we see
every time surrounded with people. बारीक muncha je ha, small people always there at his house for small problems. कितने बारीक problem बता ना, he entertains them, he helps them, and whoever comes and meets him never goes home empty-handed. Either the problem is resolved or some way he'll find a way to help these people. Also, I remember during pandemic days, when the pandemic had just started and everything was locked down, total lockdown. In our village, there were no basic amenities, none left. There were no fruits, there were no vegetables, no groceries also coming into our village. But at that time, he helped us a lot. He came out from his house, issued letters, passes and brought these basic amenities to our village, and our villagers will never forget that. So I wish him all the very best. I wish God gives him good health and to continue the good work that he's been doing for Kalangut and for the rest of Goa. सुकूर सरपंच संदीप वजरकर आयच्या दिसा गोवा रेवल्युशन डे आनी आयजच्या दिसा जल्म जाल्लो हो आमचो म्हजो फ्रेंड आनी ऑनरेबल मिनिस्टर वेस्ट मॅनेजमेंट RDA सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी श्री मायकल लोबो यांचो आयज वाडदिवस आसा. हांव आनी म्हाजे वांगडी पंच मेंबर तशेंच म्हाजे सुकूरचे भाव भयणां सगळे ताका विश करता. विश यू हॅपी बर्थडे माय फ्रेंड श्री मायकल लोबो. थँक्यू. कार्तिक साजो कुडणेकर, नॉर्थ गोवा जिल्हा अध्यक्ष. हांव सर मायकल लोबोक त्यांच्या बर्थडेच्या निमतान तांकां भरपूर विशीस दिता. जिल्हा पंचायत म्हाज्या वांगडी मेंबरा तर्फे तांकां विश करता. तशेंच देवा कडेन मागता की तांकां बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें, तेजे फॅमिलीक सुद्दां बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें. जेंच्यांनी कोविडा खातीर भरपूर जे कोविड वॉरियर आसा तशें तेंच्यांनी भरपूर काम केलेलें. जे हालींच पळयलां हांवें की तेंच्यांनी कोविड पेशंटा खातीर हाडपा खातीर तेंच्यांनी एम्ब्युलन्साची सेवा आपल्या कलंगूट कॉन्स्टिट्युन्सी पुरती करूंक ना. तेंच्यांनी शेजारीची कॉन्स्टिट्युन्सी आसा तांकां सुद्दां सपोर्ट दिल्लो आहा. तशेंच ते बार्देसान एकमेव मंत्री जावन आसा. गोंय राज्याचे मंत्री आसा ते गार्बेज एंड वेस्ट मॅनेजमेंटाचे, सायन्स एंड टेक्नॉलॉजीचे, कॅप्टन ऑफ फोर्साचे. तांकां हांव सगळ्या तर्फे बरें शुभेच्छा दिता आनी बरें काम करपाक तांकां बरें जे लोक कल्याण लोक सेवा करपा खातीर तांकां शुभेच्छा दिता. देव बरें. आज मायकलाचो बर्थडे हांव दिनेश एक्स सरपंच दिनेश बुरशीकर पंच मेंबर खोबराडो ताका विश करता. जायतीं वर्सां तेणी आनी झगोनी आनी हांव ताका मागता की तेणी आमच्या कालांगूट कॉन्स्टिट्युन्सीन हॅट्रीक करची म्हणून. आनी आमी ताका सगळे सपोर्टर आहा. तेजे जायते वेल विशर आहा कालांगुटान. Wishing our MLA, Mr. Michael Lobo, a very happy birthday. He is a good friend of mine and a very hard-working person. He really worked very hard to come up to this level. आणि त्याने आमच्या कलांगूटाक खूब कामां केल्यान आनी उरलेलीं कामां करपाचीं खूब आहा. सो आयज तेज्या जल्माच्या दिसा ताका हांव विश करता a good health, prosperity, and may all his dreams come true. आनी मायकलाशें इतलें सांगता की तो खूब गरिबांक लोकांक खूब जाणांक पावता. तेजो नेचर एकदम बरो. ताका हांव आदिसान वळखता. ही इज माय फॅमिली फ्रेंड. सो वन्स अगेन लेट मी विश मायकल अ वेरी वेरी हॅपी बर्थडे. गॉड ब्लेस यू. हांव आयज मायकलाक विश करता की त्याचो जल्माचो दिसा आनी ताका देवान बरे भाशेन हेल्थी दवरचो आनी आमचे लोकांची कामां करूंक ताका मन दिवचें आनी तेणें भरपूर लोकांची कामां करूंक लोकांक आनी तो पळय आमचो सर मायकल लोबो जी कामां करता ते भाशेन एक आमचो म्हाका दिसना एक MLA काम करता हो. आनी आमचे कालांगुटान कांदोळे, आरपोरा, नागवा खूबशीं कामां केल्या आनी डेव्हलप खूबशें केलां तेणें. आनी हांव मागता तेणें असोच लोकांक हेल्प करचो आनी ताका देवान भरपूर आशिर्वाद दिवचो आनी म्हाज्या मागण्यांनी आनी लोकांच्या मागण्यांनी. थँक्यू. हांव प्रदीप मयेकर पर्राच्यान. बाब मायकल लोबो आमचो कलांगूटचो MLA आयज आमच्या फाटल्यान आसा. आमी जितली कितें कामां तांकां सांगलीं देवळाच्या बद्दल म्हण गांवांत म्हणा तुमी आनी कसलीं म्हणा, आयज तेजे बड्डेच्या निमित्तान
आमी तांकां शुभेच्छा दिवपाक गेल्यात तेन्ना तुमकां खबर आसतली पर्रा गांवांत ते दिसा घर मोडलें गरिबाचें आनी त्या गरिबाच्या घराक लागून तेणी आपले 2 पेमेंट दिता म्हणून सांगलें आनी बाकीचे जे घर जाय सत आपूण फुड्यान रावन आपूण उबें करून घेतलो अशें आमदार जावपाक जाय घडपाक जाय तेन्ना ह्या आमदाराक आमच्या सगळे कमिटी तर्फे आमचे गणेश मंडळ तर्फे आमी तांकां शुभेच्छा दिता देव बरें करूं. आयच्या दिसा आमच्या मिनिस्टर मायकल लोबो विश करूंक सोदता वेरी हॅपी बर्थडे मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे. तो एक असो मनीस की केन्ना कोणा खंयच्याच लोकांक केन्ना त्रास करूंक ना केन्ना कितें प्रॉब्लम आसा रोखडेंच सॉल्व करता आनी खुबशे यूथ जे बेकार आसले खूब जाणांक ताणें कामाक लायले जॉब्स दिले आनी तेजे जेन्ना जेन्ना आमी दारार गेल्या तो केन्नाच ताका खाली हात धाडिना सदांच फुलां पाकळी तेच्या हातीन घालून सदांच तो तांकां कितें ना कितें हेल्प करूंक धाडटा आनी खुबशे लोक ताका लागून ताका लायक करता ताका लागून आयज तेज्या वाडदिवसार तेजे बर्थडे दिसा हांव विश करूंक सोदता ताका बरें आरोग्य ताका बरें हेल्थी दवरचो देवान ताका आनी ह्या आयच्या दिसा ताका हांव परत एकदां विश करूंक सोदता वेरी हॅपी बर्थडे टू मायकल लोबो. थँक्यू. हांव प्रदीप मोरजकर अध्यक्ष श्री गणेश मंडळ पर्रा ट्रस्ट. आज हांव श्री मायकल लोबो म्हजे इश्ट ल्हानपणा पासून आनी गोंय राज्य सरकारचे एक व्हडले सरकारचे खामो अशी ही व्यक्ती आसा आनी ल्हानपणा पासून हार्डवर्क करचो आनी लिडरशीप क्वॉलिटी ताका पयलीं पासून आसली. आपली जनसेवा करतना ताणें कसलेंच डिस्क्रिमिनेशन केलें ना. आमी पयलीं पासून पळयता की पयल्या 5 वर्सांत ताणें जो कळंगूट मतदारसंघान डेव्हलपमेंट केलो आनी तेची पावती म्हणून तो दुसऱ्यांदा निवडून ते कळंगूट संघान निवडून आयलो आनी मिनिस्टर जालो आनी मिनिस्टर जातकूच ताणें कळंगूट कॉन्स्टिट्युन्सी न्हय आख्खे गोंयभर आमी पळयता आमच्या गांवांत पर्रान जे तेजे मदतीक येता आनी तो निस्वार्थपणान केन्नाच ना म्हणनासतना पर्रा न्हू पर्रा भायले कोणूय येवं आनी मुख्य म्हणजे जो गरीब आसा कित्याक जो गरिबीनसून वयर सरलेलो आसा ताका गरिबीची खरी म्हटल्यार भूक खबर आसा आनी प्रत्यक्षान ताणें सगळ्यांक मदत केल्लेली आसा. देवस्थान जावं चर्च जावं मॉस्क जावं सो धर्मा बद्दल कसलेंच डिस्क्रिमिनेशन करिना. असलो धडाडीचो नागरीक असलो धडाडीचो आमदार आनी मंत्री जावप म्हणजे गोंय हें राज्य जें आसा जें आमी पळयता हें फुडें वचोंक जाय आनी सर मायकल सारके असले जे आमदार जातात तांकां आमी प्रोत्साहन दिवंक जाय. आमी तांकां फूल सपोर्ट दिवंक जाय. 18 तारखेर ताचो वाडदिवस मनयता. आमी पर्रा गांवांत ताचो कार्यक्रम वर्साचे वर्सा आयोजीत करताले. फाटल्या वर्स आनी हे वर्स आमी आयोजीत करूंक शकना आनी ह्या वर्सांनी जेन्ना आमी ताचो बर्थडे सेलिब्रेट करता तेन्ना हजारांनी लोक ताका बर्थडे विशीस दिवपाक येताले. तेज्या फुडलें आयुश्य ताका यश मेळचें येता ते फूल तेची टर्म जी आसा आनी तेच्या नंतर आमकां आमचें स्वप्न पर्रा गांवचो जसो आमचो मनोहर पर्रीकर जशी आमची देशाची सेवा केली तशीच आमच्या भारत देशाची सेवा करपाक ताकाय जापसालदारकी मेळची ही आमची एक इच्छा आसा पर्रा गांवच्या नागरिकांची प्रत्येकाची. सो हांव मागतां शुभेच्छा दिता श्री गणेश मंडळ पर्रा तर्फे ताका 100 वर्सां शत आयुश्य दिवचें. धन्यवाद. 18 जून 1946 क्रांती दिवस ह्या मोठो क्रांती दीस गोंयच्या इतिहासाच्या मळाचेर आनी त्याच दिसा आमचो लाडको आमदार मायकल बाब लोबो 18 जून ह्या दिसा जल्मलो. गोंयांत जशी क्रांती जाली तशी आमच्या पर्रा गांवांत आनी कळंगूट मतदारसंघान ह्या 10 वर्साच्या भितर जी 20 वर्सां पयलीं जेन्ना क्रांती जावंक ना डेव्हलपमेंटाच्या मळाचेर ती क्रांती करपी आमचो लाडको सगळ्यांचो आमदार सबंद गोंयच्या लोकांक पावपी असो मायकल बाब लोबो हेचो वाडदिवस
कळंगूटच्या सगळ्या कार्यकर्त्याच्या वतीन लोकांच्या वतीन ताका आमी शुभेच्छा दिताच, पण असो आमदार कळंगूट मतदारसंघाक फाटली 20 वर्सां मोठमोठे आमदार जावन गेले. डॉक्टर विली डिसूजा जालो, श्रीकांत मळीक जालो, सुरेश पळीवकर जालो, तोमाजीन कार्दोस जालो, पण ज्या प्रमाणे डिव्हलपमेंट मायकल लोबोन केल्लें आसा ते फाटल्या अशा खंयच्याच आमदारान इतलें जावंक ना. इतलें उत्कृश्ट कार्य मायकल बाब करता. एक डिव्हलपमेंट जर आसाच, पण त्या भायर गोरगरिबांक मदत करपी, शिक्षणाच्या मळाचेर अनेक भुरग्यांक दर म्हयन्याक स्टायपंड दिवपी आनी गोरगरिबांक घर बांदपा खातीर जावं ज्या अनेक समस्या आसा ते मदत करपा खातीर असो मायकल लोबो ज्या आमच्या पर्रा गांवचो सुपुत्र आसात. पर्रा गांवांत मनोहरभाई सारके मोठे लिडर जावन गेल्ले आसा. ह्या पर्रा गांवांत मायकल लोबो रावन सबंद कळंगूट मतदारसंघाचें काम करतातूच, पण त्या भायर सबंद गोंयांतले लोक ताजे कडेन येतात आनी ताजे कडली मदत मागून काम करून वतात. अशा ह्या मोठ्या लिडराक देवान आयुश्य दिवचें अशें हांव देवा कडेन गणपती कडेन मागता. धन्यवाद. हांव पर्रा पंचायतीचो पंच मेंबर चंदू हरमलकर. आयज आमच्या लाडक्या आमदाराचे वाडदिवसाच्यो ताका उनुनीत परबी दिता, शुभेच्छा दिता. असलो डायनॅमीक आमदार आनी सबंद गोंयांत स्ट्रेट फॉवर्ड उलोवपी असो एक खडेगाड असो जो आमचो मिनिस्टर आहा आमकां ह्या गांवांत लाभलेलो आहा. आयज त्याचो बड्डे. हांव देवा कडेन मागता की तेच्या आरोग्याक बरें आरोग्य दिवचें आनी ह्या फुडल्या पावण्यार ताका चडपाक आशिर्वाद दिवचो. थँक्यू. माझे नाव चामल चोडणकर, हांव सोशल वर्कर. आज आमचो आमदाराचो वाडदिवस मायकल लोबो आनी गोंय राज्याचो मंत्री, ताका वाडदिवसाचे लाख लाख शुभेच्छा दिता. हॅपी बर्थडे.